वचपाक आमकां टेन्शन जातालें कित्याक चल्ल्या. पूण आज ह्या मोदी सरकारान पेट्रोल पंपाचेर वचपा खातीर आनी एक कारण दिल्लें आसा आमकां, आनी एक समस्या आमच्या हड्ड्यार उडयल्ली आसा, ती म्हळ्यार E20 पेट्रोल. आतां E20 म्हळ्यार E फॉर एथनॉल आनी 20 म्हणजे 20% एथनॉल, जे आमी 6 म्हयने 1 वर्स पयलीं पेट्रोल पंपार वचून पेट्रोल घालताले ते प्युअर पेट्रोल आसताले. पूण गोंयान फाटले थोडे म्हयने जाल्ले आसा प्युअरली E20 पेट्रोल विकिल्ले वता. आनी ते म्हणजे 1 लिटर पेट्रोल घेतले तातूंत 200 ml म्हणजे 20% इथनॉल मिक्स केल्ले आसता. आनी इथनॉल तुमी जाण आसतले, इट इज एन अल्कोहोल मेड फ्रॉम शुगर केन किंवा रायस किंवा मेज, बायोफ्युअल म्हणटा ताका. आता सरकारान वेगळी वेगळी कारणां दिल्ली आसा कित्याक तांणी अशें केल्लें आसा, आनी खरी कारणांय लोकांकूय खबर आसा कित्याक ताणें खरें केल्लें आसा तें. पूण ह्या डिसिजना खातीर that has been done without any planning, without any warning, without creating awareness. खूब लोकांक तुम्ही पळयलें आसतलें सोशल मिडियाचेर सुद्दां देशभरूच, गोंयानूच न्ही देशभर हाजो वायट इम्पॅक्ट जाल्लो आसा. पयलीं म्हळ्यार चडशे लोकांची मायलेज देंविल्ली आसा. 20% 30% कमी मायलेज मेळटा त्याच 1 लिटर पेट्रोल पयलीं घालताले ते कंपेर्ड टू नाव. ताच्या भायर परफॉर्मन्साक खुबशे त्रास जाल्ले आसा. थोड्यांक स्टार्टिंगाक प्रॉब्लेम जाता, थोड्यांचे एक्सेलरेशन म्हणजे पिकअप सारके जायना, आनी थोडे अशे आसा की तांकां गाडयेक डॅमेज जाल्ले आसा आनी गॅरेजीन वचून तांकां रिपेर करपाक हजारांनी रुपया भरचे पडिल्ले आसा फॉर नो फॉल्ट ऑफ देअर्स. फक्त पेट्रोल सरकारान चेंज केलें म्हणून तांची गाडयेक डॅमेज जाली, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आमी आम आदमी पार्टीन एक्चुअली तुम्ही आयकलां आसतलें आमचे दिल्लीक अरविंद केजरीवालजीन वेगळे वेगळे पेट्रोल पंपाचेर वचून स्वता म्हायती घेतली. खरें म्हळ्यार हें काम सरकाराच्या मंत्र्यांनी करूंक जाय आशिल्लें. पेट्रोल पंपाचेर वचून गॅरेजींनी वचून लोकांक विचारूंक जाय आशिल्लें खरें बाबा तुमकां त्रास जाता काय ना. जेन्ना तांणी हें केलें तांकां लोकांनी जे एक आपले एक्सपिरियन्सीस सांगले खूब वायट दिसलें. कित्याक फॉर नो फॉल्ट जशें म्हळें नो फॉल्ट ऑफ देअर्स तांची कसलीच चूक आशिल्ल्या शिवाय पेट्रोल सरकारान चेंज केलें म्हणून तांच्या गाडयेक त्रास जावपाक लागले. सो त्या खातीर अरविंद केजरीवालजीन प्रधानमंत्रीक एक पत्र बरयल्लें आसा आनी ताचेर तांणी 2 डिमांड केल्ले आसा. पयलो डिमांड म्हळ्यार सगळ्या पेट्रोल पंपाचेर पीपल शूड हॅव अ चॉयस की तुमकां E20 पेट्रोल घालूंक जाय काय प्युअर पेट्रोल घालूंक जाय, म्हणजे E0 जातून कांयच इथनॉल घाल्लें ना. कित्याक 2023च्या पयलींच्यो ज्यो गाडयो आसा, कोणाची जर गाडयेचो मॉडेल 2023च्या पयलीं आसली जाल्यार इट इज नॉट कंपॅटेबल फॉर E20. आनी तरी सरकारान फोर्सान सांगलां की ना सगळ्यांनीच E20 घालूंक जाय म्हणून. चडशे त्या गाडयांक हो प्रॉब्लेम जावपाक सुरू जाल्लो आसा. दुसरो तांचो डिमांड आसा ह्या पत्रान की तुमी इथनॉल मिक्स करता, त्या भायर लोकांक हाच्या खातीर लो मायलेज मेळटा, सो त्या खातीर लोकांक हाजो प्रायस कमी जावंक जाय. तुमी प्रायसूय कमी करना, लोकांक नाका आशिल्लो मायलेजीचोय फटको बसयता आनी त्या भायर गाडयेच्या डॅमेजाचे खर्च तांच्या हड्ड्यार उडयल्लो आसा. सो सेकंड डिमांड that Arvindji has asked for in the letter to the Prime Minister is that the price of E20 petrol should be lower. कमीच कमी एक 20 ते 25 रुपया कमी जावंक जाय. तांणी कॅल्क्युलेशन सुद्दां करून दिल्लें आसा. सो आज आम आदमी पक्षाची टीम वेगळ्या वेगळ्या पेट्रोल पंपार आमी गेल्ले, वेगळ्या वेगळ्या गॅरेजींनी गेल्ले, ऑल ओव्हर गोवा म्हणजे नॉर्थ गोवाय गेले आनी साऊथ गोवाय गेले. सो हाजे पयलीं हांव मागता बाब संदेश तेलेकराक की तांणी आपलो एक्सपिरियन्स सांगचो की ह्या पेट्रोल पंपाचेर तांकां कितें आयकूंक मेळ्ळो. ताच्या मागीर आनी आमच्या नॉर्थ गोवाक कितें जालें आसा. तर जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें, आयज आमी गोंयच्या वेगवेगळ्या पेट्रोल पंपाचेर वचून लोकांक ह्या जो इश्यू आसा E20 पेट्रोलाचो ताच्या बद्दल लोकां मदीं अवेरनेस आसा काय ना हें पळोवपाचो पयलो प्रयत्न. दुसरो प्रयत्न अवेरनेस आसा आनी ताचे इफेक्ट कितें आसा हें तांकां खबर आसा काय ना हें पळोवपाचो प्रयत्न केलो.
हांवें कमीत कमी 6 ते 7 पेट्रोल पंप जे साऊथ गोवान आसा मडगांव हांव ते कवर केले. तातूंतल्यान लक्षांत आयलें की खुबशे जे पब्लीक आसा दे आर नॉट अवेअर अबाउट दीस. तांच्या माहितीन ना की ऑलरेडी तांच्या गाडयांनी E20 पेट्रोल वता. काही तर पंपवाल्यांक सुद्धा खबर ना, म्हणजे जे पंपार एटेंडंट आसा तांकांय खबर ना. जे ओनर आसा ते डिनाय करतात की ना तशें कांय ना, अजून येवचें आसा, मुखार येतलें, आमी अजून हाडूना हें सांगतात. तर सगळो ओवरऑल जेन्ना हांव चित्र पळयलें तेन्ना अशें दिसलें की खंय तरी म्हणजे जशें अदृश्यपणान लोकांच्या पल्साचेर, लोकांच्या पॉकेटाचेर खंय तरी हात मारपाचो प्रयत्न हे सरकार ह्या सगळ्या प्रकारांतल्यान करता अशें दिसून आयलें. कित्याक लोकांक एक तर अवेरनेस ना, लोकांक ताजे जावपी फायदे तर नाच, लुकसाण कितें हें सांगपाचें काम खंय तरी आसपाक जाय आशिल्लें आनी चॉयस आसपाक जाय आशिल्लो. तो चॉयस लोकांक ना. आज लोकांक जबरदस्तीन E20 पेट्रोल घालचें पडटा. 2023 पयलींच्योय गाडयो आनी ताच्या नंतरच्योय गाडयो. बेजिकली हांव म्हजो एक्सपिरियन्स सांगपाक गेल्यार म्हाका कमीत कमी ही 16 ते 17 मायलेज येताली ती 13 येवपाक लागला. आनी हांव इनिशियली म्हाकाय दिसलें की कितें इश्यू जाला गाडये कडेन, पूण जेन्ना आमी E20 बद्दल वाचलें तेन्ना लक्षांत आयलें दिस इज ऑल हॅपनिंग बिकॉज ऑफ E20 पेट्रोल. तर लोकांची ही हालत आसा. म्हणजे लोकांक आयज लोकांच्या बोल्साचेर खंय तरी कातर मारपाक लागला आनी लोकांक रियलायज जायना थोड्याक. आनी जांकां रियलायज जाता तांकां आज आमी तो आवाज तांच्या मुखार दवरपाचो प्रयत्न केलो आनी तांकां सांगलें की जे आमी एक पेटिशन सायन करपाचे आसात, म्हणजे आमचे जे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्स आसात तातूंत आमचे अध्यक्ष महोदय मागीर तुमकां बरें डिटेलान सांगतलेच, पण आमचे जे नॅशनल अध्यक्ष आसा, राष्ट्रीय अध्यक्षान ऑलरेडी एक पेटिशन इज ऑन द सोशल मिडिया. त्या सोशल मिडियाच्या आमचे जे पेटिशन आसा तातूंतल्यान प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागतात आनी आपलो आवाज, आपले एक्सपिरियन्सीस E20 पेट्रोला बद्दल आनी आपलो फीडबॅक हो दिवचो. तांचो प्रत्येकाचो फीडबॅक देशाचे जे आमचे पंतप्रधान आसा तांच्या कडेन पावोवपाचो प्रयत्न आमी करतले आनी आमी पावयतले बी. जर तांच्यांनी जी अपॉइंटमेंट आमच्या राष्ट्रीय अध्यक्षान मागला ती अपॉइंटमेंट दिली ना जाल्यार ज्या पद्दतीन पावोवपाक जाय त्या पद्दतीन आमी तांच्या कडेन ते सगळे पावयतले. नमस्कार, नाव नेश्टी पुलिनो. आज जशे आमी पळयलें की आमी सावथाक एक अवेरनेस क्रिएट केलो, तशें आमी पेट्रोल पंपार गेले. पेट्रोल पंपार आमकां न्यूज मेळ्ळो की पयलीं बरी मायलेज मेळटाली आनी आतां ती मायलेज आमकां सारकी मेळना. तशेंच आमी पेट्रोल पंपार सोडून आमी आज जायते एक्सपर्ट मेकॅनिकल पर्सन्सां मेळपाक गेले, जशे आमी कुंकोळी, नावेली आनी मारगांव. ते म्हणपाक लागले एक लेटेस्ट कार जेन्ना ते घेतात, वर्साक जायते लोक डावन पेमेंट दितात, लोनाचेर घेतात, 3 म्हयन्यांनी तेमकां गाडयेचो डिफॉल्ट मेळपाक लागलो. तेमगेले जे इंजीन आहा ते सीज जावपाक लागले म्हणपाक लागले आनी तेमी जायते तशें करून ते आमगेले शोरुमाक गेले. पूण शोरूम ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना. ही शोरुमां जर ते रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना जाल्यार तेका आपणागेले जो कंज्युमर आहा जो गाडयेचो तेका वचोन आपणागेले प्रायवेट एक मेकॅनिकाक दाखोवपाक लागलो आनी जेन्ना तेमी पयशे दिले तेन्नाय ती गाडी सारकी जायना. आनी तेच आमचे मनीस आसात तेमगेलो पयशे जे मेकॅनीक ते कितें टेक्निकली अवेरनेस जाल्ले तेमकां लेगून खबर ना वेदर इट इज डुप्लिकेट ऑयल ऑर समथिंग डिफरंट. नो वन नोज दॅट वॉट मिक्सचर इज देयर इन द पेट्रोल. सो हेजेर आमकां कळोन येवपाक जाय. गव्हर्मेंटान अवेरनेसय सारको कांय केलो ना. कितें कारण दिता ते तेमकां खबर आसा. आमी जायते पयशे वेस्ट केले. सो मेकॅनिकूय आमकां सांगपाक लागले की जेन्ना आमी तेमची गाडी सारकी करून लिगून दिली जाल्यार तेमगेले ते प्रॉब्लेम आजून सारके सॉल्व जायना. 2-3 दिसांनी तेमकां कॉल येवपाक लागले आपणागेली गाडी मदीं बंद पडटा आनी मायलेज सारके मेळना. सो हे आज सरकारान चिंतपाक जाय. जो एक सादारण मनीस जो आपणाचो डावन पेमेंट करून लिगून लोनाचेर जे गाडी घेता तेमचो इन्स्टॉलमेंटूय सारको जायना आनी गाडयेचे डिफॉल्ट मेळटाय सगळे. सो हेजेर सरकारान लक्ष दिवन कितें तरी एक एक्शन घेवपाक जाय. महेश बाबा तुमकां सांगलें ताजे पर्सनल एक्सपिरियन्स कितें आशिल्ले ते. तशेंच आमी नॉर्थ गोवानूय खुबशे पेट्रोल पंपान आनी गॅरेजींनी गेल्ले आनी जशें संदेश बाबान सांगलें
ऑलमोस्ट 80% लोकांक खबर सुद्धा नाशिल्ले की जे पेट्रोल ते आता त्याच रेटीन पयली भशेन घालतात ते पयली भशेन पेट्रोल न्ही म्हणून तातूंत 20% एथेनॉल घाला हे लोकांक खबरूच नाशिल्ले. एकट्याक आमी विचारले तो म्हणलो ना आपूण एथेनॉलाचे घालना आपूण सादे घालता म्हणून. म्हणजे आमी ताका सांगचें पडलें की हांगा सादे म्हणजेच आतां एथेनॉल. देर इज नो डिफरन्स इन एनी ऑफ द पेट्रोल वेरियंट्स. एकटो म्हणू लागलो ना आपल्याक खंय तरी आयकलें की E20 बरें न्ही म्हणून हांव आतां ते पावर 95 स्पीड पेट्रोल घालता म्हणू लागलो. आतां आमी जाल्यार ताका कितले ताजी रेट कितली ना कितली तरी 115 रुपया की 113 रुपया कितें आसा म्हणू लागलो. हांव म्हळें तूं वचून ताका विचार तातूंत सुद्धा 20% इथेनॉल होता. सो तुमी खंयचोय पेट्रोल घालू आज स्पीड घालू नॉर्मल घालू खंयचोय घालू सगळ्या हातूंत 20% एथेनॉल मिक्स जाल्लें आसा. आनी ही म्हायती गोंयकारांक नाच अँड दे आर सफरींग द कॉन्सिक्वन्सीस. आमी जेन्ना तांकां सांगलें की फाटल्या 3 म्हयन्यांनी 4 म्हयन्यांनी तुमकां कितें नोटीस जाला काय म्हणून तेन्ना मागीर तांकां कळपाक लागलें. हय म्हणूं लागलें आपली मातशी मायलेज कमी जाल्या. थोडे म्हणूं लागले हय आपल्याक 2दा गॅरेजीन वचचें पडलें. आनी अशे प्रॉब्लम आपल्याक स्टार्टिंगाक प्रॉब्लम जाता पिकअपाक प्रॉब्लम जाता तांकां दिसलें गाडयेचो प्रॉब्लम म्हणून. आनी चिंतूंक सुद्दां नाशिल्लें की पेट्रोलान चेंज जाला म्हणून असले तांकां प्रॉब्लम सोंसपाक लागल्या म्हणून. सो आज गोंयान ह्या इश्यूचो अवेअरनेस सुद्दां ना आनी सरकार चोरयां लोकांच्या गाडयेन 20% एथेनॉल मिक्स करून पेट्रोल दिवपाक सुरू केल्लें आसा. चडशे आमी प्रॉब्लम पयले ते म्हळ्यार बायक्स. आमी ज्या गॅरेजींनी गेले थंय मोटरसायकल रिपेरीचे आमकां मेकॅनीक सांगपाक लागले की डेली तांचे कडेन वेगळे वेगळे बायक्स येतात ज्याचे कार्बोरेटर फ्लोट पिन पेट्रोल कॉक हातूंत खूब प्रॉब्लम आसा आनी तांकां ते रिप्लेस करचे पडटा. आनी खुबशे लोकांक सुद्दां खबर नाशिल्लें कित्याक जालें काय म्हणून. थोड्यांनी जे 3-4 म्हयन्या पयलीं सगळे रिप्लेस केल्ले परत 3 म्हयन्यांनी तांकां रिप्लेस करचे पडले कित्याक पेट्रोल तेच आसा न्ही डॅमेज परत जाली आनी ते मेकॅनिकाचेर तापपाक लागले तुवें काम सारकें करूंक ना म्हणून. सो अश्यो परिस्थिती आज गोंयान ऑन ग्रावंड चल्ल्यात where even the poor mechanics are being blamed की ताणें काम सारकें केलें ना म्हणून. But the culprit is the ethanol blended E20 petrol. So जशें सांगलें आमी देशभर ही आतां एक कॅम्पेन सुरू केल्ली आसा. नॉट जस्ट इन गोवा बट इट इज अ नॅशनल कॅम्पेन. आमी एक वेबसायट काडल्या stopE20petrol.com म्हणून. हाजेर आमी सगळ्या गोंयकारांक मागता पयलीं म्हळ्यार फाटले 3 ते 6 म्हयन्या भितर तुमच्या गाडयेन कितें कितें प्रॉब्लम सुरू जाल्ले आसा ते तुमी नोट करचे आनी तुमी ती पेटिशन सायन करची की आमकां हें E20 पेट्रोल नाका आमकां चॉयस दिवचो. आपली जर 2023च्या पयलींची मॉडेल आसा जाल्यार म्हाका चॉयस दिवचो की नॉर्मल पेट्रोल घालचें म्हणून. आनी हे जे तुमी पेटिशन सायन करतले तातूंचे आमी सगळे प्रिंट आउट काडून जशें संदेश बाबान सांगलें आमच्या अरविंदजीन प्रधानमंत्री कडेन टायम मागिल्लो आसा आनी तो टायम मेळ्ळो जाल्यार तुमचे जे प्रॉब्लेम तुमी आमकां पेटिशनाच्या थ्रू सांगिल्ले आसा ते आमी घेवन प्रधानमंत्री वटल्यान तुमचे जे प्रॉब्लेम आसा ते तांचे समोर दवरतले. सो इतलेंच आमकां सांगपाचें आशिल्लें. लोकशायेन म्हाका दिसता सरकारान सदांच लोकांचें आयकूंक जाय. आज देशभर इतलो प्रॉब्लेम चालू आसा गोंयानूय हो प्रॉब्लेम चालू आसा जो लोकांक खबर सुद्दां नाशिल्लो ताचें कारण कितें तें. So government should listen to the people and stop this E20 petrol. बालकी एकच प्रश्न विचारला. तुम्ही इतके सगळं सांगले पळय तितून ते मेन्शन करून इथेनॉल घातलेलो प्रायस काय कमी झाले ना. आतांच सांगलें न्ही आमचो 2 आमी इंडियन 2 डिमांड घातल्या जे प्रधानमंत्रीक पत्र बरयलां. एक डिमांड म्हटल्यार टू गिव अ चॉयस एट द ते पेट्रोल मेळटा पंप. म्हणजे 167 रुपीज प्युअर पेट्रोल मेळटा हांवें पळोवंक ना पळय. म्हणजे मेळटा 167 रुपीज. तेच म्हणटा साऊथ गोवान सुद्दां खंयच्याच पेट्रोल खंयच्या पेट्रोल पंपार आमकां मेळना. वी आस्क्ड देम पर्सनली तेन्ना हांवें सांगता 167 रुपीज. खंय तें म्हणजे पेट्रोल पंप आमी जे पेट्रोल पंपार आमी सावथाक जे पेट्रोल पंप बेसिकली कशें आसा आमचो सिंपल डिमांड आसा जर ही इथेनॉल मिक्स करून जर पेट्रोल जें आसा ताचो कॉस्टिंग एक तर कमी जावपाक जाय आनी लोकांक सेकंडरी चॉयस मेळपाक जाय वेदर दे वॉन्ट टू गो फॉर प्युअर पेट्रोल ऑर इथेनॉल मिक्स पेट्रोल. E20 वचपाक जाय काय प्युअर पेट्रोलाक वचपाक जाय हो चॉयस लोकां कडेन सोडचो सो दॅट पीपल कॅन चूज. कित्याक आमी आज एक डेमोक्रेसीन रावता
आनी ही डेमोक्रेसीन जर आमकां लोकांक चॉयस दिना जाल्यार डेमोक्रेसी हेज गॉट नो व्हॅल्यू. सो दुसरो डिमांड आशिल्लो तोच टू आन्सर दिस क्वेश्चन की पेट्रोलाचो प्रायस जर तुम्ही 20% एथनॉल घालून दिता जाल्यार पेट्रोलाचो प्रायस एज पर जे क्रूड ऑयलाचो प्रायस आसा पर बॅरल इंटरनॅशनल मार्केटान त्या प्रमाणे हो कमी जावंक जाय. आणि अरविंदजीन कॅल्क्युलेशन करून दिला की इट शूड बी अराउंड 80 रुपीज पर लिटर पेट्रोल आणि एथनॉल ब्लेंडेडा खातीर मायलेजूय कमी जाता. सो तितलेच डिस्टन्स कवर करपाक लोकांक चड खर्च करपाक पडला न्ही, चड पेट्रोल घालचें पडटा. सो दॅट कॉस्ट शूड नॉट गो ऑन द पीपल. द गव्हर्नमेंट शूड एब्सॉर्ब दॅट कॉस्ट अँड रिड्यूस द प्राइस ऑफ द पेट्रोल पर लिटर. तुम्ही हाजेर कंझ्युमर फोरमान वयतले? पळय कंझ्युमर फोरमान कितले जाण वतले म्हणजे हो जर इशू इतलो ऑब्वियस आसा आणि हातून डायरेक्टली सरकाराचो फॉल्ट दिसता जाल्यार सरकारान ही पॉलिसी चेंज करपाची. इट वॉज कंझ्युमर केन्ना जाता एकट्याची कोणाची गाडी वाट लागली किंवा दुसऱ्या 2-3 जाणांक कोणाक प्रॉब्लम इंडिव्हिज्युअल केसीस असतात. दिस इज अ कम्प्लीट म्हणजे पब्लीक इशू जाल्लो आसा ऑल ओव्हर इंडिया. भारतीय जनता पार्टी जी गेली 15 वर्सांची राज्यान आसा म्हणजे सत्ता तांची आसा तांच्यांनी एक कला खूप बऱ्या भशेन अवगत केला म्हणजे दे हॅव गेन दॅट एक्सपर्टायज. ते अशा तरेन तुझे पयशे काडटा की तुका कोणूच काय करपाक शकना. आज लोकांच्या बोल्सांतल्यान असोच पयसो काडपाचो प्रयत्न चालू आसा. हाच्या फाटल्यान कितें तांचें सेटींग आसा देव जाणा. कित्याक आज देवाक सुद्दां ते लुटतात, थंय सुद्दां देवाक सोडना ते लोकांक आनी खंय सोडटले अशी परिस्थिती सध्या देशान आसा. E20चो इशू म्हळ्यार एक सुद्दां ताचो एडवांटेज ना. कोणाक एडवांटेज आसा तो म्हाका सांग. कितें बरें जाता? प्रायस तुमी कमी करूंक ना, लोकांची मायलेज कमी जाल्या, लोकांच्या गाडयांक त्रास जाल्या. कितें वॉट इज द बेनिफीट ऑफ वॉट इज द रिझन दॅट सरकार इज फोर्सिंग E20 पेट्रोल ऑन पीपल? दॅट इज द क्वेश्चन. खंयची कार कंपनी जरी बायक कंपनी फुडें येवन म्हणना की इथनॉला लागून गाडी ओवर पडल्या वा कितें पार्ट्स डॅमेज जालो, म्हणजे कंपनीन अजून फुडें येवन स्टेटमेंट दिवंक ना. ना सारकें. इनफॅक्ट शॉक जाता की सरकारान कितलेशेच कंपनींक प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक लायली की सांगपाक की ना E20 पेट्रोल इज चलता म्हणून गाडी. आणि आमचेच अरविंद केजरीवालजीन ह्या कार कंपनीक पत्र बरयल्लें आसा की तुमचो मॅन्युअल जो आसा ताजेर बरयल्लें आसा की इट शूड बी E10 ऑर प्युअर पेट्रोल. सो जेन्ना तुमचें मॅन्युअल विच इज द लिगल डॉक्युमेंट ते म्हणटा की इट कॅन नॉट बी मोर दॅन E10 जाल्यार तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्सात कशें म्हणटा तुम्ही बरोवन दियात म्हणून सांगला आतां. सो दॅट तुम्ही रिटर्न नोटिफिकेशन इशू करात सो दॅट कोणाची गाडी वाट लागली बिकॉज ऑफ E20 पेट्रोल ते पत्र घेऊन ते आपल्या शोरूमान वचून सांगतले तुमच्या कंपनीक सांगला की यू आर लायबल फॉर दिस. थँक्यू.